आसगावातल्या कांडात मुख्य आरोपी पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनाचेर आज सुनावणी। आरोपी अर्शद ख्वाजाचो पूत आरोपी अकबर ख्वाजाच्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर आजूच सुनावणी। प्रवाह समितीन सुरू केली म्हादय वाठाराची पळोवणी। दिवचले आमठाणे पळोवणी जाली। आज सरमानस गांजा ओपा वाठाराची पळोवणी। स्मार्ट सिटी मिशनाक केंद्राची मार्च 2025 मेरेन मुजतवाड। पणजे स्मार्ट सिटीचोय आस्पाव। केंद्रीय मंत्रालयाची माहिती कामां पुराय करूक वेळ वाडोवन मागताली राज्यां। गोंयांत दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट। आज सावन येलो अलर्ट। वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारे मारतले म्हूण वेधशाळेचो अदमास। कारवार दर्यादेग वाठारात पावसाचो धुमाकूळ। कुमठा शिरशी रोड कारवार शिवगोमा बंगळूर हायवे बुट्टेन उदका पोंदा। गांवांनी उदक शाळांक सुटी बचाव मोहीम चालू। भुरग्यांच्या फुडाराक लागून सरकाराचो पुराय आदार। हरमल पंचक्रोशी कॉलेजीच्या नर्सिंग फाट्याच्या इमारतीची मुख्यमंत्र्यान घालो बुन्यादी फातर। आदलो मुख्यमंत्री खंय विजनरी। समाज कल्याण खात्याच्या पणजे मुख्यालयात कोसळ्ळो सिलिंगाचो भाग। कामगार बऱ्यान साल्वार। पावसा आदी रिपेर करचे म्हूण चीट बरयल्ली। पीडब्ल्यूडीचे दुर्लक्ष। मडगांव पालिकेंतल्यो फायली जातात गायब। नगरसेवकांच्या फामिलींतल्यांक जॉब। विजय म्हणटा मडगांव पोन्नी दिल्ली। फातोड्ड्या नवी दिल्ली। मडगांव विजयाचो जनता दरबार। 11 जुलयाक मोपा लिंक रोडाचे उक्तावण। केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी उक्तावणाक। उपरांत 2 दिसांनी रस्तो लोकां खातीर उक्तो। मुख्यमंत्र्यान दिली माहिती। T20 वर्ल्ड कप उखल्ले उपरांत टीम इंडिया भारतात। प्रधानमंत्री मोदीक ताच्या घरा मेळ्ळे। मुंबय टीम इंडियाची मोठी रॅली। वानखेडे स्टेडियमार केलो टीमीचो भोवमान। हथरस सत्संग चेंगराचेंगरीचे केशीत 6 जाणांक अटक। मुखेल आरोपी प्रकाश मथुकरा विशीं म्हायती दितल्याक 1 लाख रुपया इनाम। आज राहुल गांधी वासपूसेक हाथरसात। झारखंड मुक्ती मोर्चाचो सर्वेसर्वा हेमंत सोरेनान परत एक फावट झारखंडाचो मुख्यमंत्री म्हूण घेतलो सोपूत। जमीन घोटाळ्याचे केशीत सोरेन जेलींतल्यान जामीनार भायर। लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदी आणि अनुराग ठाकुरान उलोवपात केल्यात चुकीचे दावे। काँग्रेसीची लोकसभेच्या सभापतीक चीट। भारतात वायू प्रदूषणाक लागून वर्सुकी सरासरी 33,000 लोक मरतात। लान्सेट प्लॅनेटरी हेल्थाचो रिपोर्ट। राजस्थानाचो मंत्री किरोडीलाल मीनानान दिलो राजीनामो। मतदारांक दिल्ले उतर पाळे। लोकसभेत बीजेपीची सीटाचेर हार। नैतीक जबाबदारी घेवन राजीनामो। मेंदू खावपी दुर्मिळ अमिबा संसर्गाक लागून केरळात 12 वर्सां पिरायेचो भुरगो सोंपलो। 2 म्हयन्यांत 3 जाणांक मरण। बावीसावे भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिशदे खातीर प्रधानमंत्री मोदी रशियेत। मॉस्कोत पुतिना बरोबर द्विपक्षीय बसका उपरांत मोदी ऑस्ट्रेलियाचे भेटीर। आसाम मणिपुरात हुंवार 48 लोक सोंपले। 16 लाखां वयर लोकांक केले शिफ्ट। बिहारात 16 दिसांत 10वो पूल कोसळ्ळो। पूल कोसळपाच्या घडणुका वेल्यान सुप्रीम कोर्टात PIL। शेअर मार्केट रेडान उक्ते। निफ्टी 24,217। सेन्सेक्स 79,630 उक्तो।